Local traders in Harmal have submitted a memorandum to Panchayat expressing strong opposition to the proposed grocery app company in the area. The traders raised concern that the entry of such platform could adversely impact small and traditional businesses and disrupt the local trade ecosystem. They have urged the Panchayat to consider their objections and take appropriate action before granting any approval to the proposed initiative. माझ्या डॅडी रेस्टॉरंट वायटिंगकर त्यांनी 1965 शॉपाचो बिझनेस हा तो स्टार्ट केल्लो आणि त्या उपरांत हांवें हो बिझनेस कंटिन्यू केला. सो इतल्या वर्साचो जो बिझनेस आमी जेतूंतल्यान वयर सरल्या तो आतां तेचेर एक संकट आयिल्लें कशें दिसता. कित्याक हे ब्लिंकिट जे आहा ते येयला ते अशें ना की जशे स्विगी बी आहा ते डिलिव्हरीच ओनली दिता हांगाच्या लोकांच्याच घेतले आनी विकतले ते तशें ना. तेंचो सप्लाय चेन नेटवर्क आहा तो खूप व्हडलो आहा. ऑल ओव्हर इंडिया स्प्रेड जाल्लो. तेका लागून तांकां जे प्रॉडक्ट आहा ते खूप कमी दर्ज्यान मेळटा आणि ते तो बिझनेस व्हडलो हांगा हाडटा आणि डायरेक्ट कस्टमराक कंपनी टू डायरेक्ट कस्टमर डिलिव्हरी जातली. तितून जे आमी जे मदीं आसा इतली वर्सां जे आमी बिझनेस करता तेंचेर खंय तरी व्हडलें संकट येयल्लें आहा. कित्याक अशें जालें जाल्यार आमी डायरेक्ट भितरले स्कीप जातली. सो तेका लागून म्हाका दिसता हेचेर पंचायतीन फर्स्ट ऑफ ऑल कितें तरी एक्शन घेवपाची गरज आहा. जर एका एप्लिकेशन आसा एनओसीचे जाल्यार तेचेर एक जर तेंचे कडेन जायना जाल्यार एटलिस्ट ग्रामसभान तो विशय मांडून तेचेर फुडें कितें तरी निर्णय घेवपाचो आनी ते स्टॉप करपाची गरज आसा. आमचे सरकार आनी आमचो सीएम आमकां सांगता की सेल्फ सफिशियंट जायात, तुमचो बिझनेस फुडें काडात आनी तुमी इंडिपेंडंट जायात, कोणाचेर डिपेंडंट रावं नाका. पूण जर अशे कंपनीज येयले जाल्यार इट वील बी व्हेरी डिफिकल्ट टू सपोर्ट आवर सेल्फ आनी म्हाका दिसता हेचेर सीएमान सुद्धा लक्ष घालपाचें. हरमल जितके धंदेदार आहेत त्यांच्या सगळ्यांच्या पोटार येणारं हा संकट असा. आम्ही काहीतरी त्याका अपोज कित्याक करतो कित्याक फाल्यां सकाळी हे आमचे सगळे धंदे जे आसात जर बारीकसान बारीक सकाळची जर दुधाची पोती धरशी राती एक दुधांक टॅबलेट टाकायला लागणारी जी गोष्ट आसा ती ते ब्लिंकिटाचेर मेळटा आनी ते हाडून दिता. जर आता हरमलांक जाला जाल्यार तेचो ओवरऑल जो आहा तांकां जवळजवळ जे 100-200 जे लोक असत जे लायव्हलीहूड त्यांचा जो चालता त्यांचा बंद पडटालो आणि तेंच्यांनी खंय तरी तांकांच खंय तरी जॉईन जावचा पडटालो डिलिव्हरी करून आपला उदरनिर्वाह करपाक. ही बारीक कंपनी ना, ही सगळ्यात मोठी कंपनी आसा. जर बारीकशान बारीक जर तेचेर हेचो जर हरमलच्या इकॉनॉमीचो जर विचार करीत जाल्यार फाल्यां सगळे हे सगळे लोक बेकार पडटले आनी तेंचो काय करावं ह्या सरपंचाक आमच्या विचार करपाचो आनी तांकां ती एनओसीचो दिवपाची न्हू आनी तांकां बिझनेस करपाक हयसर दिवपाक न्हू. म्हाका हरमलचोच असं सांगपाचो असो दिसना. म्हाका टोटल मांद्रे मतदारसंघात ह्या नाका कसा दिसता कित्याक मांद्रे मतदारसंघ हो गांव जरी तरी ट्युरिस्ट असलो जाल्यार ही 4 महिन्याची सर्व्हिस हेचे पयलीं आमचे गांवांतले लोक त्या ट्युरिस्टांक दीत आसत आनी ते दितत. तो चालूच उरतलो. कोण तरी येतलो खंयसून 3.5 लाखाची कोट्याची कंपनी येतलो आनी तो सगळं डिस्ट्रीब्यूट करीत वतलो जाल्यार त्या लोकांनी गांवांतले काय करप प्रत्येक गांवांत ह्या विचार करपाची गरज आसा. आनी हेचेर तुमी मिडिया थ्रू डिजिटलायज करप आनी हेचो विरोध जो आहा तो तुमी तुमच्या हेचे प्रमाणे तुमी दाखोवपाची गरज आसा की लोकांकय कळोंक जाय काय येता कसलो संकट येता. सगळे गांवांनी आतां जमोन हांगा येयले की तांकां तुमी परमिशन दिवंक नाका. ते आमी आतां कितें करतले आमचे पंच मेंबर सेक्रेटरी सगळे आमी तेचेर उलयतले कितें आसा ते सोल्युशन घेतले ना जाल्यार आमी ग्राम सभेक घालतले आनी लोकांच्या हिताचेर आमी पळयतले.